कोलवा सर्कलाच्या सुवातेर सिग्नल्स घातिल्ल्या उपरांतय त्या सुवातेर येरादारीच्या गर्देचो प्रश्न सुटन सुटना. हाचेर तोडगो काडपाक उपाय म्हण येरादारी बेटाची आनी पदवाटेचो आकार कमी करपाचो निर्णय मडगांव पालिकेन घेतला. RDX Goa bureau report. आता एक्चुअली हो कोलवा सर्कल नाल्यार ओल्ड मार्केट सर्कल म्हणटा इम्प्रूव करपाचो प्लॅन आशिल्लो थ्रू टावन प्लॅनिंग मिनिस्टर. आतां because of some reason म्हणल्यार हांगा तो म्युनिसिपालिटीचो जागो आमकां डायवर्शनाक मेळना, ताच्या खातीर आतां आमी ह्याच सर्कलाचेर कॉन्सन्ट्रेट केला आनी हें आमी सर्कल कापून फक्त जितलो पळय फावंटन आसा तितल्याच दवरतात आनी उरिल्लो सगळो जागो ट्रॅफिकाक फ्री जातलो. ताच्या नंतर मातशें एक्सपेरिमेंटल कशें एक ट्रॅफिक स्टडी करून मागीर ताचें फुडलें प्लॅनिंग जातलें. इतलेंच आनी कांय. आतां म्युनिसिपालिटीन सांगलां की ते फाल्यांच्यान हें मोडपाक चालू करता म्हणून, तें मोडपाक एक 4-5 दीस तरी लागतले. ताच्या मागीर हें मातशें लेवल करून ताचेर प्लेन्स कॉन्क्रीट नाल्यार डांबर घालून हो रोड करपाक जाय. तो रोड चालू जातकीर मागीर ट्रॅफिक आमी ऑब्जर्व करतले एक 7-8 दीस आनी मागीर फुडलें प्लॅनिंग करतले. स्ट्रक्चर इतल्याच खातीर की 2 वर्सां फाटीं पंच आमच्या म्युनिसिपालिटीन एक रिजोल्युशन घेतिल्लें की ट्राफीक सिग्नल इन्स्टॉल करपा खातीर. त्या रिजोल्युशना भितर आशिल्लें की ट्राफीक सिग्नल घालपाची आनी ट्राफीक सर्कल आसा ते उडोवपाचें. मडगांवाचे 5 ट्राफीक सर्कलां, एक Colva circle, Bolshei circle, Ravindra Bhavan circle आनी आनी 2 सर्कलां म्हाका चड करून याद जायना. सो ही सर्कलां आमी रिड्यूस करपाची, सॉरी काडपाचें आमचें हें आशिल्लें. मागीर जेन्ना 2 वर्सां उपरांत परतून हांगा आयलो जाल्यार पळय ही सर्कल आतां इन्स्टॉल जाल्ली आसा, सॉरी आमचे सिग्नल इन्स्टॉल जाल्ले आसा, फक्त सर्कलाक मातशें तशी आशिल्लें. So both things can't exist. So सगळ्या फुडें पळयत जाल्यार ट्राफीक टायमाचेर जाल्यार जी पळय इस्ट वेस्ट ट्राफीक जी पळय मेजर आसता ते 2 लेन जे पळय स्लो जातात गाडयो, कित्याक ताका कर्वेचर आसा म्हणून. इन्स्टेड आमी जर रोड स्ट्रेट धरीत सर्कलाक टर्न मारनासतना सर्कल काडले म्हणटकच रस्तो स्ट्रेट जातलो जाल्यार ट्राफीक मातशी फास्ट वतली. ट्राफीक फास्ट जर वचत जाल्यार फुडें फुडें ट्राफिकाची लायनी जाता पळय, क्यू जाता पळय, तो जावचो ना. Okay, keeping that in mind आमी ते हे सर्कल जे पळय 18 मिटर ताची पळय डायमिटर आसा पळय, we are reducing down to 6 meters. Okay, fountain बी तशें उरतलो. Even the party who is actually maintaining this, his interest would be even protected. He would be maintaining it as it is. Only thing is that this area of the circle will get reduced.